Haggai chapter 2 verse 23. आणि तुका म्हज्या मोरेचे मुदी सारको करतलो, कित्याक हांवें तुका विसून काडला. उलयता तो दळबारसो सर्वेस्पोर. Isaiah chapter 62 verse 3. सर्वेस्पोराच्या हातांत तूं महिमेचो मुकुट जातली, तुझ्या देवाच्या हातांत एक रयाळ किरीट. Psalm chapter 94 verse 14. सर्वेस्पोर आपल्या परचेक सोडचो ना, आपल्या दायजाक तो सांडचो ना. Lamentation chapter 3 verse 31. कित्याक सर्वेस्पोर सदांकाल पर्यंत सांडिना. Jeremiah chapter 31 verse 3. पयस जावन सर्वेस्पोर ताका दिश्टी पडलो, सासरीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजुनी दाखयता. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. आनी मुळे तोबिया जेजूचेर बावार दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुझे घराणेय बचाव जातले. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार कर्ण आसा म्हूण तुम्ही नेणार. Psalm chapter 27 verse 10. आवय बापय म्हाका सांडीत जाल्यारी सर्वेस्पोर म्हाका वेगेन घेतलो. Jeremiah chapter 23 verse 29. मुझे उतार पुजा सारखे नाही गाय, उलयता तो सर्वेस्पोर. ते काडपा पडतेल्या हातोडे सारखे नाही गाय. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सर्वेस्पोरस तुझ्या मुखल्यान वेतलो, तो तुझे सवय आसतलो, आणि तो तुका सोडून घालचो ना, आणि तो तुका सांडचो ना. Joshua chapter 1 verse 5. तू जिवंत आससर कोणूच तुझे विरोध रावूंक शकचो ना. जशे हांव म्हजे सवय आसलो, तशे हांव तुझेय सवय आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. 1 Samuel chapter 12 verse 22. आपल्या वोट नांवा खातीर सर्वेस्पोर आपल्या परचेक सांडचो ना, कित्याक तुमकां आपली परजा करूंक सर्वेस्पोरानच खुशी मेळ्ळी. 1 King chapter 6 verse 13. हांव इस्रायेलीता मदें वस्ती करतलो, आणि इस्रायल म्हज्या परचेक सांडचो ना. Hebrew chapter 13 verse 5 and 6. तुडवाची आशा आमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. कितें आसा तितल्यानच तुम्ही नदोशी जावंक शिका. देवानच म्हणला, हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया, सर्वेस्पोरस म्हजो कुमोगदार, कोणाकच हांव भियोवचो ना. मुख्याच्यान म्हाका कितें करूंक जाय